जेजू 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 शांतीची तूं जोर आमचे भितर शांतीची तूं जोर आमचे भितर सदांच ती व्हांवती व्हांवती दवर सदांच ती व्हांवती व्हांवती दवर जेजू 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 काळजाची शांती आमची शक्ती काळजाची शांती आमची शक्ती दीस रात ती आमकां आमकां तूं दी दीस रात ती आमकां आमकां तूं दी जेजू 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 बापाची शांती आमचेर रोखय बापाची शांती आमचेर रोखय झुजाची मोडा मोडा उबय झुजाची मोडा मोडा उबय जेजू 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 शांतीच्या रस्त्यान आमकां चलोय शांतीच्या रस्त्यान आमकां चलोय सासणाचे शांतीक शांतीक पावोय सासणाचे शांतीक शांतीक पावोय जेजू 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 जेजू. जेजू शांतीची जोर, जेजू मोगाची जोर, जेजू देवाचो पूत मनीस जालो, जेजू मोग. होच जेजू ह्या वेळार आमचे मुखार भोव पवित्र संस्कारांत आसा. विस्वास धरून सगल्या मनान, सगल्या काळजान, सगल्या बळान, सगले शक्तीन आमची मान खोल बागावन ह्या आमच्या सोम्याक पुर्णीपाठ आनी नमस्कार करुया. नमस्कार तुका करता मोगांचो तुका दिता, नमस्कार तुका करता मोगांचो तुका दिता. आनीक एक पावटी आमची तकली बागाव. नमस्कार तुका करता मोगांचो तुका दिता, नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. एक नवी आज्ञा तुमकां दिता, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करचो. Love one another as I have loved you. ही बोस सकाळीं जेजूचेर आमची नदर घालून सगल्यो ह्यो देवाच्या मोगाच्यो घडयो आमच्या जिवितान उगडास करुया. जेजू तुजो मोग कोत्ता, देव तुजो मोग कोत्ता. तुजो अणभव कितें? तुजे भेट, मोगाची भेट जेजू लागीं जाल्या? Have you encountered Jesus in love? जेजूचेर नदर दवर, तुज्या जिविताच्यो घडयो मुखार हाड आनी पळय, नियाळ कर. नदर आमची जेजूचेर दवरून ताका आर्गां दिनवास दिवया. सगळीं बरेपणां ताचेच कडलीं येता. फरक करनासतना तो आमचो मोग करता, आमच्या गुन्यांवांचें बोगसणें आमकां दिता. मोग सर्वेस्पोरा तुजे थावन मनशाक येता, मोग सर्वेस्पोरा तुजे थावन मनशाक येता, सर्वेस्पोर कितलो मोगाळ, मोगान आमी जिवया, सर्वेस्पोर कितलो दयाळ, दयाळ आमी जावया, मोग सर्वेस्पोरा तुजे थावन मनशाक येता, मोग सर्वेस्पोरा तुजे थावन मनशाक येता, सर्वेस्पोर ती मोयपासान जीण सारुया मोग सर्वेस्पोरा तुजे तावन मनशाक येता मोग सर्वेस्पोरा तुजे तावन मनशाक येता मोग सर्वेस्पोरा तुजे तावन मनशाक येता मोग सर्वेस्पोरा तुजे तावन मनशाक येता. आयज सकाळीं आमी उठल्या, उजवाड पडयला, वारो घेतला, उदक घेवन आमचें तोंड धुलां, नितळ निर्मळ जाल्या. हें उदक, हें वारें, हो उजवाड देवाच्या मोगाची खुणा. देव तुजो मोग करता. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे पासत वोपून दिलो. जेजू हो मोग, होच मोग घेवन तो आमचे पासत मनीस जावन संवसारांत आयलो. होच मोग घेवन आमचे गुन्यांव आनी पातकां भोगसुचे खातीर तो कुर्सार चडलो. ह्याच मोगा पासत आपलें रगत ताणें वारयलें. कोणें आपल्या इश्टा खातीर जीव दिलो हाच्याहून व्हड मोग ना. हें ताणें उतरान सांगलेलें, तें आपणें कुर्साचेर आपलें बलिदान करून केलें. आनी होच मोग आमचे मदें चालू दवरूंक दिसाच्या दिसा ताच्या मोगाचो अणभव आमी घेवंक पवित्र मिसाची भेट आमकां घडून दिली. दर मिसाचे भेटीन आपल्या उतरान तो आमकां पोसता, आपल्या जेवणान आमची भूक मारता. जेजू आर्गां तुका, दिनवास तुका, तुज्या मोगा पासत आमी तुजे उपकारी. होच मोग आयज दुसऱ्यांक दिवंक आमकां यात्रेकारांक कशीं पाठयता. 2025 वर्सांची ही उत्सवाची समरमणी करता आसतना बरवशाचे यात्रेकार आमी एकामेकाक हो मोगाचो बरवसो दिता. जेजू मुखार ह्या वेळार हाड कोणा सवें ही जेजूची आज्ञा तुवें पाळल्या. कितल्या मनशांक हो मोग तूं पाठोवंक पावलाय. How many people have you loved with the love of Jesus? कितल्या जाणांनी तुजो मोग केला. How many times have you experienced love of Jesus through others? Who are these people? ह्या मोगाची तोखणाय करुया. हो मोग जो आमी अणभवला तो मानून घेवया. जेजू मुखार तुजी मोगाची मागणी उबार, तुजो मोगाचो अणभव उबार. तुज्या मोगाच्या मनशां पासत माग, जाणी तुका मोग दिला आनी जांकां तूं मोग दिताय तांचे पासत ह्या वेळार व्हडल्या ताड्यान तुज्यान मागूं येता. Mercies and blessings you bestow me with. Thank you for your continuous love in my life, guiding me, protecting me in everything I do. I thank you, Lord Jesus, for my brothers and sisters, for my friends, for all my relatives, for my dear priests who guide me and support me in my spiritual journey. I thank you, Jesus, for all the blessings, for all my loved ones, for all those who love me and all those who do not. I surrender each and every one of them into your hands. I love you, Jesus. I thank you, Jesus. I praise you, Jesus. सर्गींच्या मोगाल बापा, तुका आर्गां दिता, दिनवासता तुज्या विश्वासीपणाक लागून. कितलो तूं विश्वासी मोगला जेजू. आमी विश्वासी ना देखून जाल्यार तूं आमचो मोग कोत्ताय आनी ह्याच मोगान तूं आमकां ह्या जाग्यार हाडटाय. तुका आर्गां दिता, दिनवासता मोगाळा जेजू. फायचो दीस तुवें आमकां फावो केलो ह्या जाग्यार येवपाक, तुका आर्गां दिवपाक दिनवास. आयच्या दिसाक मोगाळा जेजू येवन दिसनासलें, पूण तूं तुज्या मोगाकूच लागून मोगाळा जेजू ह्या जाग्यार तुवें म्हाका हाडलें देखून तुका आर्गां दिता आनी दिनवासता. तेच भाशेन मोगाळा जेजू जायतो लोक येवपाक सोदता, तांचीं काळजां मनां बदलून ताका ह्या जाग्यार तूं हाडूंक तुज्या मोगाक लागून ताका. आनी ह्या तुज्या मोगानूच आमी रावंक आमकां सदांच तुजी जेजूची कृपा आनी बळ फाव कर म्हूण तुका आर्गां दिता आनी दिनवासता जेजू. In this holy hour, we are blessed to be here. You are giving us all your graces and your love, your good health for us. Lord, I thank you so much. Today was my late father's birthday. Grant him eternal rest. I pray to you for all my family members. Thank you, Jesus. Jesus, the love that you hold in your hearts, the time of baptism. Ever good Lord, shine directly. Give us the grace to experience this love, to share this love with the others around us. हांव तुका तारीखान तुज्या तुज्या मोगा खातीर तुवें संवसारांत येवन आमचो तुवें मोग केलो. मोगाला जेजू, आमच्या आवय बापायक आसत आमी तुका दिनवासता. आमच्या भाव भयणांक आसत, जुवानाक आसत, भुरग्यांक आसत, सगळ्यांच्या सोयऱ्यांक आसत, देवा तुवें आमकां कितलो मोग वांटलो ताचे वरवीं आमी तुका आमकां दिता, दिनवासता, वाखाणता. I thank you, Jesus, for loving me, for loving the whole world, and for dying for all of us on the cross. Thank you for all the pain that you went through, Lord. Only because you love us, you want to save us, Lord. We are not worthy of you, Lord, of your love. But thank you, Jesus, for loving us till the end. Thank you, Jesus, for all the grace. It is to them that we get to love you and know you better, Lord, through all their sermons, their talks. Thank you, Jesus, for each and every priest all over the world, for all the religious, Lord. Thank you for all my friends and relatives who inspire us all the time through their books. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, for all that you have done for us in the cross. Thank you, Jesus, each and every wound that is suffered for us. Thank you, Jesus, for each and every drop of your most precious blood. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you also for my wife giving the grace to come here after 7 months for the adoration on Wednesday and having a healing touch. And she could feel better, Lord Jesus, after coming here. I praise and thank you, Lord. I glorify your name. I exalt your name, Lord Jesus. And all glory and honor to you, Lord Jesus, for touching and healing her. आयचो आख्खो आमचो दीस जेजूच्या हातान घालुया. जें कितें आमी करूंक वेता ताचेर आशिर्वाद मागुया. जें कितें आमी नकळो आयच्या दिसा कशें कितें जातलें ताच्याच हातान सोडुया. तो जाणा, ताका खबर आसा, ताका कळटा. जी भिरांत वो दुबाव आमच्या मनान आसा ते ह्या आल्ताराचेर आयज उबारुया. जें कितें बिगडलेलें आसा तें सरळ करूंक, रेस्टोर करूंक ताची कृपा आयज मागुया. मोगा वरवीं सगळें घडटा. मोगा वरवीं आमी कितलीं पयस आसत जाल्यारूय परतून येवंक जाता. हो देवाचो मोग आमकां ओडून हाडूंक आमची सगळीं इंतेसांवां आयच्या दिसाची ह्या पवित्र आल्तारार हे मिसाचे भेटेन उबारुया. जेजू बेगोयदा, तो आमकां हात लायता, तो आमकां आपल्या वेंगेन घट दवरता, कित्याक तो आमचो मोग करता. सगळी तुजी मागणी ह्या आयचे मिसाचे भेटेक जेजूच्या पांयाशी हाड. माग तुज्या मोगाच्या मनशां पासत, माग तुजो कोण मोग करता तांचे पासत, माग जांचो हुस्को तुका जाल्लो आसा, माग असल्या मनशां पासत जांकां तुवें बोगसणें दिवंक जाय. गुन्यांवाचें बोगसणें जर मेळ्ळें जाल्यार मनीस कितलो भागी. हें सुभागीपण आमकां आनी आमचेर चुकलेल्यांक फावो जावं. जेजूच्या पांयांशी ह्या आल्ताराचेर हे मिसाचे भेटेन हाड. मोग मोगांची सुखानी दुख जिविता पावणे मोग मोगांची सुखानी दुख जिविता पावणे एकचारांची येता तो संतोषान जीव भरतलो सर्वेस्पर धाडून दितलो जिविता सुखा पावलो एकचारांची येता तो संतोषान जीव भरतलो सर्वेस्पर धाडून दितलो जिविता सुखा पावलो मोगांची सुखानी दुख जिविता पावणे मोगांची सुखानी दुख जिविता पावणे विश्वास कोण बसायता तो मोरो सुखी जातलो आशीर्वाद रोचणाराचो ताचे वयर देवून येतलो विश्वास कोण बसायता तो मोरो सुखी जातलो आशीर्वाद रोचणाराचो ताचे वयर देवून येतलो मोगांची सुखानी दुख जिविता पावणे मोगांची सुखानी दुख जिविता पावणे. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. देवाचे वेदी सोरी हांव वेता, हांव वेता, हांव वेता. कुशाकाय संतोष म्हाका दितल्या. हांव वेता, हांव वेता, हांव वेता. देवाचेर विस्वास दवरून हांव वेता. हांव वेता, हांव वेता. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वासी म्हूण पळय. तुज्या उजवी दोंगराची दोळीन म्हाका वाट दाखय. देवाचे वेदी सोरी हांव वेता, खुशालकाय संतोस म्हाका दितल्या. हांव वेता, हांव वेता, हांव वेता, देवाचेर विस्वास दवरून हांव वेता, हांव वेता, हांव वेता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुमकां देवाचेर तुमकां कृपा दी. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता. देवाक दिनवासून क्रेसन मिस्किता आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. दुसरें इंतेसांव आमी भेटयता. देवाक दिनवासून कोसेसांव पेरेरा आनी फामील आपली बरी भलायके पासत देवाक दिनवासतात. आयज आमच्या मागण्यान दवरुया. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता सिरील फेर्नांडीस. आयज आपलो लग्नाचो दीस मनयतात सॅड्रीक आनी स्विझल कुलासो, तशेंच जोशुआ आनी एडनिका वेगस. देवान तांचेर तांच्या कुटुंबांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटीन मागुया. सगळे जे कोण आयज आपलो जल्माचो दीस आनी लग्नाचो दीस मनयतात तांचेर आशिर्वाद मागुया. आनीक आयज जेन्ना आमी वेलेंटायन्स डे मनयता, केरीत भाशेन जांचो आमी मोग करता आनी जे आमचो मोग करता तांचो उगडास करता, हे मिसाचे भेटेन तांचो सगल्यांचो उगडास करुया. आनी जांचो आमी मोग करिना, जांचेर आमी घडये रागार जाल्लीं आसा तांचोय उगडास हे मिसाचे भेटेन करुया. आयज भावार्थाची दिवटी पेटयता फोंडये क्रिस्टोफर थॉमस आनी फामील, नाकेली रोजलिना वाज आनी फामील. ह्या कुटुंबाचेर बागेन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. देवान आमकां रचल्यात, मोगान रचल्यात, पूण पातका वरवीं आमी देवाच्या मोगाचेर आड गेल्या आनी तरी आसतना तो आमकां भोगसूंक तयार. हें ताच्या मोगाचें देणें घेवंक आमी जायते पावटी उणी पडल्या, जायते पावटी आमचेर चुकलेल्यांक भोगसूंक आमी फाटीं रावल्या. असल्या सगळ्या चुकीचें देवा लागीं हे मिसाचे सुरवातेक भोगसणें मागुया. हांव पातकी सुरबुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच सामकार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावोवं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सोमेस्त मनशांच्या तारुका बाग्योन सिरील आनी ताचो भाव मेथोडियस हांचे शिकोवणीन स्लावोनियेच्या पोरजांक तुज्या स्वताचो उजवाड तुवें दिलोय. तुजी शिकोवण आमच्या काळजान आनी मनान खंचय आनी आमकां एकाच बाबार्थान एकवटावन तुका सपुर्णायेन वाखाणूंक पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान देवान रचले सगळे जनवरां मदें सोरोप चड शिदूक आसलो. ताणें बायलेक म्हणलें, बागेंतल्या सगळ्या झाडांचीं फळां खायनाकात म्हूण देवान तुमकां सांगलां तें खरें? बायलेन सोरपाक जाप दिलो, बागेंतल्या रुखां मदें एक रूख आसा, ताच्या फळां विशीं देवान सांगलां तुमी मरणाक सांपडना जावंक त्या रुखाचे फळां कांय खायनाकात न्हय म्हूण ताका हात पर्यान लायनाकात. तेन्ना सोरपान बायलेक जबाब दिलो, हें खरें न्हय, तुमी मोरची नात. ज्या दिसा तें खाशात त्या दिसा तुमचे दोळे उक्ततले आनी वायट बरें ओळखूंक तुमी आपणा भाशेन जातल्यात म्हूण देव बरो जाणो. म्हणटोच त्या रुखाचें फळ खावंक रुचीक आनी पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडूंक घेवंक बोलोवपी अशें बायलेक दिसलें. देखून तिणें तें फळ खालें आनी आपल्या घोवाकूय दिलें आनी तेणें तें खालें. तेन्ना ताचे दोळे उगडले आनी आपूण विंगळी आसात म्हूण तांकां गमलें. त्या पासत तांणी अंजिरासा झाडाची पानां शिंवलीं आनी भेंडाक बांदून पेंटाक रुमाल केले. सांजेच्या शितोळ वारें मारतना सर्वेस्पोर देव बागेंत भोंवतालो तेन्ना तांणी ताचो ताळो आयकलो आनी बागेंतल्या झाडांनी दादलो आनी ताची बायल सर्वेस्पोरा देवाक नदरे मुखार लिपलीं. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें मनीस कितलो बागी. परतून म्हणया. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें मनीस कितलो बागी. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें पातकाक खोत जोर धुवून काडलें मनीस कितलो बागी. सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्या मनांत जोर आडकां नात, तो मनीस कितलो बागी. जबाब. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें मनीस कितलो बागी. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव ओडकूंक घेतलो, म्हजें पातक हांवें लिपून दवरलें ना. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव ओडकून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बक्षिलें. जबाब. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें मनीस कितलो बागी. देखून भक्तिवन मनशांनी आकांताच्या वेळार तुका प्रार्थना करचें. बुत्तेची उदकां कितलीं ऊंच सोडून ती तुका लागची नात. जबाब. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें मनीस कितलो बागी. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. सो भोंवतणी सुटकेच्या उल्हास तूं म्हाका आयकूंक दिताय. जबाब. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें मनीस कितलो बागी. उद्गार. Sorvespora, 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 soi soi. Sorvespora, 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 soi soi. तुज्या पुताची उतरां आयकुचे खातीर आमची काळजां उगड सर्वेस्परा. Sorvespora, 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 soi soi. Sorvespora, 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 soi soi. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू नव्यान तीर प्रांता भायर सरून सिदोनाचे वाटेन देकापोली प्रांता मदल्यान गालिलियाच्या दर्याशी आयलो. तेन्ना कोण एकल्या भेऱ्या मोन्यांक ताचे सरशीं हाडून ताचेर हात दवर म्हूण लोकान मागलें. आनी जेजून लोकां मदलो ताका कुशीन व्हरून ताच्या कानांनी आपलीं बोटां घालीं आनी आपली थिंपी काडून ताचे जिबेक लायली. मागीर स्वर्गाक दोळे उबारून ताणें सुस्कार सोडलो आनी म्हणलें, एफाथा, म्हणजे उकतो जा. म्हणटा म्हणसर ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांदपास सुटलो आनी सारको उलोवंक लागलो. आनी कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण जेजून तांकां फर्मायलें. पूण जितलो तो तांकां फर्मायतालो तितलीं अदीक तीं परगट्टालीं आनी तितलीं अदीक अजाप जावन म्हणटालीं, हाणें सगळें बरें केलें, ताणें भेऱ्यांक कान दिले आनी मोन्यांक जीब दिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणे तुका क्रिस्ता. उक्तो जा, एफाथा. भाव भयणीनो, आयज आमचें जिवीत उक्तें करता. आयज आमकां खुशाल जावंक वो सुटकेची मनशां जावंक आपयता तो देवाचो मोग. आनी देवाचो मोग जेन्ना आमकां आपयता तेन्ना जें कितें आमकां गरज आसा हें काम करूंक तितलेंय तो आमकां फावो करता. विस्वास धरप आनी तो सांगता तें करप एकदम गरजेचें. अशें करता आसतना आमी जाणा ह्या संवसारान आमी जियेता आसतना नाड जायते आसात, देंवचार चालूच आसा वेगवेगळे तरेन, रुपां देंवचाराचीं वेगवेगळीं. थोडे फावटी हें रूप आमच्याच मदल्या आमच्याच मोगाच्या मनशाचें जावं येता, पूण नाडप तशेंच जशें आयचे पयल्या वाचपान आमी आयकता, हो सोरोप जो देवान रचलेलो, वयर बरो झाडार आसलेलो, पळोवपाकूय कडेन बरो दिसतालो पयलो. आतां आमी ताका पळयत जाल्यार आमकां बरें दिसना, खंयचेंच जिवाण्याची जात पळयत जाल्यार आमकां बरें दिसना, पूण पयलीं ती बरी दिसताली आसतली. आनी ह्या पासत एका सोरपाच्या तोंडांतल्यान जावन देंवचार एवे लागीं उलयता, नाडटा. नाडप म्हण एकदम बरी भाशेन, जशी नाड बुद्धी आयच्या काळार चलतात आमचे मदें. जें कितें हो सोरोप उलयलो वो जें कितें देंवचार उलयलो त्या सोरपा उदेशी आख्खें सगळेंच फोट न्हय, आख्खी फोट उलोवंक ना, अर्दें सत सांगलें. हें फळ खायत जाल्यार वायट बऱ्या मदें तुमकां फरक कळटलो. आनी खरेंच कळ्ळें, कित्याक ज्या फळा झाडाचें फळ खायनाका म्हणलेलें तें बरें आनी वायटाची ओळख दिवपाचें झाड. म्हणटच हें घडटलें अर्दें सांगलें, पूण दुसरो भाग आहा ती फट सांगली. देव तुमचेर जेलस जाला, देवाक नाका तुमी आपणा सारकीं जाल्लीं, तुमी आपणा सारकीं जायत देखून देवान तें तुमकां खायनाका म्हणलां. ही फोट. म्हणटच अर्दें सत अर्दी फोट सांगून एवेक घातली त्रासान, आनी एवेन आपल्या घोवाकूय दिलें, म्हणल्यार आपली फामील घातली त्रासान. आनी आपली फामील म्हणल्यार जरी तर ती पयलीं आवय बापूय मनशा कुडाक घातलें त्रासान. भाव भयणीनो, नाड बुद्द आजून जायती आसा, तेच बराबर मोगूय आजून जायतो आसा. नाड बुद्द आहा ती संवसारांतल्यान येता, आमचे कडल्यान येता. कित्याक आमी देंवचाराच्या पागेराक रोखडीच फारवता. देंवचारान जो फास मांडून दवरलेलो आसा आमकां, जें कितें आमकां दिसती पडटा, जें कितें आमकां आयकूंक येता आनी जें कितें आमचें काळीज मागता, डिजायर्स आमच्या काळजाचे, ते आमकां हे वाटेन वतात. जाल्यार देवाचो मोग परतून परतून आमचे मुखार आसा. दर दिसा मिसाची भेट, मोगाची भेट, दर दिसा आमकां उगडास जेजून आमचे पासत खुर्सार आपलें रगत वारयलां, ती एक मोगाची व्हड खुणा, ताच्याहून व्हड मोग ना. जशें जेजूनच सांगून दवरलेलें, कोणूय आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिता जाल्यार हाचेहून व्हड मोग ना. आनी ताणें आपल्या इश्टां पासत जीव दिलो, आपणा पासत न्हू. जाल्यार भाव भयणीनो, हो मोग आमच्या जिवितान जरी तर आमी घेतल्या जाल्यार शिडूक रावपाचीय गरज आसा. दुबाव विरेत आमी हो मोग अणभवला. आयज जशें शुभ वर्तमानान जेजू ह्या मोन्या भेऱ्याक ताच्या कानान बोट घालून आपल्या आपली थिपी ताचे जिबेक लावन ताका बरो करता. जेजू जेन्ना बरो करता तेन्ना वेगवेगळ्यो पद्दती आमकां दिसती पडटात. थोडे फावटी फकत एकूच उतरूच उलोवन कांयच करपाक नाका, थोडे फावटी कोण ताच्या आंगोस्त्राचे देगेक हात लावन आपूणच बरो जाता. थोडे फावटी जेजू खासगी आपूण तांकां हात लायता, दोळ्यांक हात लायता, जिबेक हात लायता, कानाक हात लायता, बरो करता. थोडे फावटी आपलीं उतरां उलोवन जेजू बरो करता. भाव भयणीनो, ही सगळी मोगाची खुणा. जेजूचीं उतरां, जेजूचो हात लावप, जेजूचें मनांतल्यानूच वो जेजूक हातूच लावन बरें जावप, ह्यो सगल्यो मोगाच्यो खुणा. आमच्या जिवितांत दुबाव विरयत आमी केन्ना ना जाल्यार केन्ना तें अणभवलां आसतलें. पूण जायते फावटी ह्या मोगाचेर आमी अनुपकारी. आदांव आनी एव अनुपकारी जाली. देव सगळें आपणाक दिता हें ती जाणा आसली. देवान सगळें आमच्या हातान दिलां हें जाणा आसली. आनी तरूय आसतना जेन्ना नाडबुद्धीचो देंवचार तांचे मुखार आयलो आनी तांच्या कानान घातलें हें अद्दें सोत आनी अद्दी फोट, तेन्ना ती फटवली. भाव भयणीनो, आयज आमचे मुखार जें अद्दें सोत आसा तें आमी समजून घेवपाक एकदम गरजेचें. ना जाल्यार आमचो सगल्यांचो मोग म्हणलेलो जो आसा तो फटवलेलो मोग. आमचो मोग जो आसा तो एकामेकाक जिवीत दिवचे परस तो मरण हाडपाचो मोग जावपाक पावता. ह्या पासत ही कृपा आमकां मागुया, शिडूक रावया. भोव करून जे कोण आमकां फटयतात, जे कोण आमकां अद्दीं स्वता सांगतात, समजून घेवया. आनी तें समजून घेवंक जेजूची कृपा आमकां गरजेची. हीच मोगाची कृपा आमकां दी म्हूण हे भेटेंत आमी मागुया. आमकां उकटी कर म्हूण मागुया. समजूंक आमचे कान उक्ते जावंक, आमचे दोळे उक्ते जावंक, आनी जें कितें चुकीचें आसा, जें कितें फोटिंगपणाचें आसा ताचेर आमचो निशेध मारूंक आमची जीब सदळ कर, उक्ती कर म्हूण मागुया. उक्तो जा, एफाता हें उतर जें आमकां आयज म्हणलेलें आसा, आमचें जिवीत देवाच्या मोगाक उक्तें करुया. देवाचो मोग आमचे भितर घेवया आनी होच मोग आमचे भितर घेवंक ही पवित्र मिसाची भेट. ह्या उंड्या सोऱ्याचे भेटवणीन जेन्ना आमी आमचें जिवीत उक्तें करता आनी ह्या कालसीन आनी ह्या आल्तारार दवरता, तेन्ना आमचें जिवीत हेंच मोगाचें जिवीत, ज्या जिविता वरवीं आमच्यान दुसऱ्यांक बरेपणां दिवंक जाता, दुसऱ्यांक आमी पेकोवणी हाडूंक जाता, दुसऱ्यांक आमी मोग आनी खुशालकाय हाडूंक जाता, असलें जावंक आमचें जिवीत हे भेटवणेन उबारुया. गायन घेवया C6 page number 30. C6. बागेंतल्या फुलां मोदें, रानांतल्या झाडां मोदें, कोणीतल्या दादू मोदें, ईश्वराक सोदलें देणें. जेजूच्या काळजा सोदलें, भेटयता काळीज म्हजें. जेजूच्या काळजा सोदलें, भेटयता काळीज म्हजें. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या पवित्र सुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, भाग्योन सिरील आनी मेथोडियस हांच्या परबे दिसा तुका हे वेदीचेर भेटयता हांव. त्या बलिदानान आमच्या सोमिया जेजूचें कोश्ट मरण आमी समरमता. ताचे बरोबर आमी तुका मानता तसली बोली जावच्याक त्याच सोमिया जेजूचो पाटलाव करून आमच्या दिसा दिसाचे जिणेन ताच्या कोश्टा मरणान तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मनान घेवन ताचे सारकी जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारान सासनाच्या देवा, सर्व काळयान सर्व तायन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। सिरील आनी मेथोडियस तुज्या भक्तांच्या मानाक ही परब समारंभूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय। ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता, तांची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता, तांच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय। देखून देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता। पवित्र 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 दळभरांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान, उंसर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांव येता तांकां सोय, उंसर्गी तुका सोय सोय। बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर, तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची। तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात। बाभार्थाचो गुटपोर गोठुया, तुझ्या पुसांनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर। बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय। पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यात त्या सगल्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर। आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जालोल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता। आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन धर्मदूता, बाग्योन जुजे वाज आनी बाग्योन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान। आमेन। देव आमचो मोग करता आनी आमी देवाचो मोग करूंक आमकां ह्या संवसारान आमचें जिवीत जिवंक एकामेकाचो मोग करूंक आपयल्या। हीच कृपा आमकां मागुया आनी बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया। आमच्या बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसवडो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेर पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार। सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी। सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशन अत्रेकता। तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोमयाची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळ्याच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता आनी आकीच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Soce kame kaco. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, खरो भावार्थ परगटूंक बागेवन सिरील आनी मेथोडियसान थांबनासतना कोश्टा वावरान आपलो जीव झरयलो. तांच्या परबे दिसा आमी घेतिल्ल्या देवीक जेवणाच्या बोडान आमकांय त्याच भावार्थान थीर कर आनी उतरांनी तशेंच करण्यांनी तो परगटूंक आमकां उर्बेस्त कर. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. उत्सवाचें मागणें बरोबर. सर्गीच्या बापा, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आनी आमच्या बाबा सवें तुवें आमकां फावो केल्लो बाबार आनी पवित्र आत्म्यान आमच्या काळजांनी पेटयल्लो प्रिती मोगाचो उजो तुज्या राज्याच्या येण्याक आमचे भितर नव्यान सदैव बरवसो जागोवं. शुभ वर्तमानाचीं बियां थकनासतना वपूंक तुजी कृपा आमकां नवसरूं. नव्या स्वर्ग आनी प्रितुमी नवे प्रितुमेच्या खऱ्या बरवशान रावतना हीं बियां मनशा कुडाक तशेंच आखे रचणेक भितरल्यान तावन बदलूं. तेन्ना वायटाच्यो शक्त्यो नपयत जावन सासनाक तुजी मोहिमा परजळूं. उत्सवाची कृपा आमा बरवशाच्या यात्रेकारां सवें सर्गीचे थेवे जोडची आशा नव्यान जागूं. हीच कृपा सगल्या संवसारार सोडवणाराचो संतोष आनी शांती पसराव. तुका आमच्या सासनाच्या पवित्र देवा महिमा आनी वाखाणणी सदां सर्वदा. आमेन. गायन घेवया F6 page number 88. F6. देवाक दिनवास देवाक आर्गां, जेजू संगी आमकां विजय. देवाक दिनवास देवाक आर्गां, जेजू संगी आमकां विजय. जेजूचो परमळ आमी सगळे कडेन शिंपडत वेता. जेजूचो संगी आमकां विजय.